Hello Goa. Today we have visited one of the beautiful bridge in South Goa, Sadolsem Bridge. This Love You Zindagi movie famed bridge in South Goa is built over the Talpona River. The two decade old bridge, colored blue, connects the two villages, Kankona and Ponjanim village. The only one four wheeler can pass through at one time. There is an unsaid understanding between the villagers, where they wait for one vehicle to pass. I have waited there for an hour to watch the beautiful sunset, mangrove trees, beautiful backwater. This full area is surrounded by coconut trees, and this area is famous for pre-wedding shoots in Goa. Hey, hi guys, I'm Praveen Shetoy and welcome to my channel Goan Explorer. As you can see behind me, we are at Sadolsem Bridge and the view is beautiful, and what a best way to start the afternoon. What we gonna do now is we'll go on the bridge and we'll see the views and whatever information I can give through this vlog. And here we go. This is the way, and here is how the villagers go through the beach. Again, there are you can do boating over here. You can see dolphins, sunset trip, river trip. So Turtle Bridge is there close by, Palalam Bridge, Honeymoon Beach. So there are many things you can do here. Also you can do boating and kayaking also. So we'll go through this beach. Okay, there is a cargo over there, so we have to go out of the bridge because only one car can go at one time. Atraun Doran. Okay, there is a private field over here, and what I will do now is I will go down and I'll try to take some pictures and some scenic videos, and I will try to fly my drone and get some view. ओके सो आमका एक हांगा बोट पात्रांव मेळ्ळा. सो तांकां आमी विचारया कशें कितें तेंचें बोटींग आसा, कितली प्रायजीस आसा, कशें कितें तें. सो पात्रांव, तुमचें नांव कितें? तुळशीदास. तुळशीदास, सो तुमी हांगचेच रावपी आनी तुमची बोट सुद्दां आसा, बोटींग करता तुमी? सो तेंची हांगा बोट आसता, लायसन्स काडलेली, लिगल वीथ परमिशन. सो पात्रांव, 10 सिटर्स तुमची बोट आसा. सर तुमचे कितले रेट्स कशे तुमचे? आमी दोग जाण बीन अशे, दोगां चौग जाण जर येयले जाल्यार अशे रिवरा वयतले, एक सायड अशे वयतले आमी, 1000 असो दाम परवडटा. 1000 एक सायड. ओके, आनी दोन सायड वयतले 1000 एकट्याक की दोग जाणांक? दोग जाणां, तीन चार जाण असत. एक दोग जाण, चार जाण असो 1000. हय, अशी रिवर रिवर राईड. ओके ओके, परत एकडे वयतल्यार मागीर डबल रेट इनक्रीज. आनी वयतना कितें एडवेंचर बी अशें कितें करता तुमी? उदकां भितर बी वचपाचें, पेंवपाचें, बिवपाचें तसलें कांय ना? तसलें कांय ना, जाल्यार तेमी पोवपाचें, तेंच्यांनी पोवपाचें. आपलें वयर एक हें आसा, तेंकां लोक मागीर रावताय मातशें थोडो टायम, आनी ते मागीर कोण पोवताय बीताय. ओके, आनी वयतना तुमी कितें फिशींग बिशींग अशें कितें करपाचें दाखयता कितें? तशें आमी दाखयपाचें ना, फिशींग जाल्यार तें व्हरपाचें. आं, आमी व्हरपाचें आमचे इक्विपमेंट आनी फिशींग करपाचें. आमच्यानूच घेवपा जाता, पूण अशें सांगपा जाय पयलें. ओके ओके, आपल्या बाबू जाय. ओके, सो एक वराची रायड तुमगेली. ओके, एक
हय आनी अशें दोनी एक गेल जाल्यार मागीर तें वाडटा तशें आसा तुमचें हय देड वर म्हळ्यार लागता सो वयतना तुमी रेट तुमी वयता जाल्यार पात्रांवा कडेन हांव तेंचो कॉन्टेक्ट नंबर आसा तो म्हाज्या हितून दिता डिस्क्रिप्शनां दिता सो तुमी कॉन्टेक्ट करपाक शकतात तांकां ह्या ब्रिजार येता जाल्यार ओके परत आमी भायर दर्याक वयता डॉल्फिनाक बी डॉल्फीन दिसतात हांगा डॉल्फीन वचून आतां येयलाय ओके थंय डॉल्फिनूय पळोवपाक मेळटा तुमकां परत सपोज तुमचो टायम बरोबर आसा जाल्यार तुमकां फिशींगूय करपाक मेळटलें मंकी सुद्दां पळोवपाक मेळटले डॉल्फिन्स सुद्दां पळोवपाक मेळटले सो तुमचो टायम बरोबर आसपाक जाय आनी परत आनी बटरफ्लाय बीच आहा बटरफ्लाय बीच सो अराउंड तुमकां वयतना बिचीसूय पळोवपाक मेळटा बटरफ्लाय बीच आनी ओके पालोलीम ब्रीज बी पळोवपाक मेळटा पाळोळे बीच म्हळ्यार पळोवपाक मेळटा आतां आमी वचून येयला थंय ओके हेजो आपलो पाटणे पाटणे राजबाग पाळोळे पाळावले आनी मागीर सगळे ब्रीज सो सगळे ब्रिजाची ट्रीप सुद्दां तुमकां ऑल द वे बोटींतल्यान घेवपाक शकतात तुमी बट तुमचे प्रायस इनक्रीज जातले सो तुमी येवचे आनी हांच्या हांगचो एक्सपिरियन्स घेवचो सुंदर अशी प्लेस आसा ही थंड आसा वारें आनी कूल प्लेस सो आतां पात्रांवाक आमचे ते बाय बाय म्हणया चड आमी टायम घेतलो तेंचो ओके थँक्यू मच